સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું આમ કાંભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા કૈવું સ્વર કાળ સાંચા કાળો નિવાર સતા વાટેન માકા તું એક સાધા ના કોણ માખા ભરવો સો તુજે ભાગા પતકા વાઈટા સૌમ્યા તું મોસો સોડવંગા પાંકઈ ભૂસ્વર કાલ સંચા કાળો નિવા સતા વાટેન માકા તું એક સાધા ના કોણ માખા ભરવો સો તુજે ભાગા પતકા વાઈટ સૌમ્યા તું મોસો સોડવંદા સુધન તુકા આયલો સૌમિયા ઉસવા તું સુએ પાવલો કાળો કાંતા તકલો સૌમિયા ઉસવા તું સો દેખલો સુધન તુકા આયલો સૌમિયા તુજે ઘરી પાવલો કાળો કાંતા ધકલો સૌમિયા ઉસવાટુ સો દેખલો ઉસવાટુ સો દેખલો ઉસવાટુ સો દેખલો સૂત્રાં સલમાવ રાયચી જાવન અસલ મુગાળ બાવન કાળો કથાન ઉજવાડાક મોરણાતાન જીવિતાક વાઈટ હતાન સતાક મકા સોલો નું ઓર સોમ્યાન તિન સામી ગાયલી દેવાસો આધાર આમી માગલો સંપ્રો મુગાળ બાવન થોડે પોટી આમી દેવા ધામ પોઈસરલી આસા પણ દેવા નામ કં કિદિંગ સ સાંડુન ગાલુંગ ના સંપ્રો દાવીદ રાયન જીવેશી મારલે પૃદ્વાર આધારલો પણ તરીકી દેવાન તકા દિલ્લો આશીર્વાદ આચે તો કેદિંગ સ પાટી કાઢું નંગ સગળ્યા તચ્યા સંતત એક તને આશીર્વાદ ગલ્લો સલમાવ રાય કે અમે પડીને જાઉં પૂરો દેવા તો પોઈસ ગેલો પણ સગળ્યા તચ્યા સંતત એક તને આશીર્વાદિત ગલો અને જીજુ આઈલો દાવી તચ્યા કુળિયંત ત્રમગાળ બાબુનો આમી દેવતાન પોઈસરલી આસા પણ દેવાન આમકા તાણે દિલ્લો આશીર્વાદ કેદિંગ સ પાટી કાઢું ના સાંપાવલો આમકા મુંતા ગોડ્સ બ્લેસિંગ્સ આર ઇરરેવોકેબલ મ્હણ્યાર દેવાન આમકા દિલ્લો આશીર્વાદ આમચા વાઈટાક લગન તો કેદિંગસ આમચે સરશિલ્લો તો પોઈસ કાઢીના યા પાટી કાઢીના તર મુગાળ બાબન દેવાન આમચા હરિએકલ્યાંચ્યા જીવિતાંત વૃત્તી અદ્ભુતાંક કેલ્લી આસા દેખુન કીર્તનકાર 138 અશે મુંતા સર્વેશ્વરા સગળ્યા મુજા કાળજાન હાંવ તુકા અર્ગાં દિતા તુજા દૂતા મુખાર હાંવ તુજી સ્તુતિ ગાયતા તુજા પવિત્ર મંદિરા મુખાર હાંવ સરપડતા તુજા મોગા અને વિશ્વાસીપણા પસોત તુજા નાવાક હાંવ અર્ગાં દિતા નિમાણી ઉતરા અશે મુંતા વિજ્ઞાની મખા વેળો ગલ્યા રી તું મુસો જીવ સંભાળતાય મુજે રાગાન જલતલ્યા મુજા દુશ્મનચે તુજો હાથ તું ઉભારતાય તુજો ઉજવો હાથ મકા નિવારતા સર્વેશ્વર મુજે ખાતે સગળે કરતાલો સર્વેશ્વરા તુજો મોગ સસનાક તકતા તુજા હાથાચી કામ અર્ધ્યારો સોડી નાખા અમે સગળી ઉભી રહ્યા મુગાળ બાબનો સરગીંચા દેવા બાપાક અમે અર્ગા હોગલાપ અમે પાઠવ્યા કંડી જાવન અમકા હરિએકલ્યાંક દેવાસો આશીર્વાદ વર્તો જાવન અસા
आमी मागल्याचे की सड या आमी इसारल्याचे की सड देवान दोड त्या मापान आमकां आशिर्वाद दिला बेसावांनी भरला त्या तर सर्गींच्या बापाक जिजू सुम्याक आनी पवित्रत्म्याक आमी अर्गां होगळाप आमी पाठोवया. अर्गां तुका आमच्या बापा, अर्गां तुका क्रिस्ताराया, अर्गां तुका पवित्रत्म्या, अर्गां तुका त्रियेक देवा. पडा तळ्यान. अर्गां तुका आमच्या बापा, अर्गां तुका क्रिस्ताराया, अर्गां तुका पवित्रत्म्या, अर्गां तुका त्रियेक देवा. होगळाप तुका, होगळाप तुका आमच्या बापा, होगळाप तुका क्रिस्ताराया, होगळाप तुका पवित्रत्म्या, होगळाप तुका त्रियेक देवा. महिमा, महिमा तुका आमच्या बापा, महिमा तुका क्रिस्ताराया, महिमा तुका पवित्रत्म्या, महिमा तुका त्रियेक देवा. स्तुती, स्तुती तुका आमच्या बापा, स्तुती तुका क्रिस्ताराया, स्तुती तुका पवित्रत्म्या, स्तुती तुका त्रियेक देवा. वंदन, वंदन तुका आमच्या बापा, वंदन तुका क्रिस्ताराया, वंदन तुका पवित्रत्म्या, वंदन तुका त्रियेक देवा. नमन, नमन तुका आमच्या बापा, नमन तुका क्रिस्ताराया, नमन तुका पवित्रत्म्या, नमन तुका त्रियेक देवा. ची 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 तुका आमच्या बापा, ची ची तुका क्रिस्ताराया, ची ची तुका पवित्रत्म्या, ची ची तुका त्रियेक देवा. हालेलुया, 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 Alleluia, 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 आमचे दोळे दांपून पवित्रात्म्याची मजत आम्ही मागया. आयसो दीस मुरियेच्या मनाक आम्ही समर्पिल्लो, तिच्या आदारान हो दीस आम्ही सुरू केला. तुजें कितें आयच्या दिसा आमी करूंक वेता मुरियेच्या आदारा सांगता, पवित्रत्म्याची मजत आमी मागया. जशें सल्मा रायान देवा कडेन जणवाय सारली, पवित्रत्मो आसा. जें कितें देवाचें उतर आमी आतां आयकूंक वेता, त्या उतरांचो अर्थ आमकां समजून त्या उतरा प्रमाणें आमचें क्रिस्तांवपणाचें जिवीत आमी जियोंक आसा. देवाच्या उतरांचो अर्थ कळीत करच्या ह्या जगाचेर आनी आमा सर्वांचे ती पवित्रत्म्याची मजत आमी मागया.
देवान आमकां दिल्लें वर्तें क्रिस्तांवपणाचें जिवीत बऱ्या भशेन देवाक मानतात आसलें जिवंक पवित्रत्म्याची गरज आसा. हे पवित्रत्म्या देवोन हे आमा सर्वांचे हातून देवोन हे तुज्या देण्यांनी तुज्या फळांनी तूं आमकां नेटय तुज्या आशिर्वादांनी तूं आमकां भर. सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला, सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला, अस्रू सोदून दुसो आयला, सोम्या अस्रू सोदून दुसो आयला, आसु सोधन तुसो आयला, सोम्या आसु सोधन तुसो आयला, सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला, सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला, कोणा लागी सोम्या असो आमी, तुचे लागी आसा पुत्रा जिवीताची, तुज्या सुत्रान म्हाका पवित कर, तुजे संगी रावंक म्हाका पाबूक, तुज्या सुत्रान म्हाका पवित कर, तुजे संगी रावंक म्हाका पाबूक, सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला, सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला, आसु सोदून तुजो आयला, सोम्या आसु सोदून तुजो आयला, आसु सोदून तुजो आयला, सोम्या आसु सोदून तुजो आयला, तूं सोम्या माता जिवीत दिवस, जिविताचे वाटेन म्हाका सलन वर्स, तूं सोम्या माता जिवीत दिवस, जिविताचे वाटेन म्हाका सलन वस, तुज्या सत्यान म्हाका पवित कर, तुजे कृपेन जियो म्हाका पाबूक, तुज्या सत्यान म्हाका पवित कर, तुजे कृपेन जियो म्हाका पाबूक, सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला, सोम्या मोच्या तुका हांव ताणेला, आसु सोदून तुजो आयला, सोम्या आसु सोदून तुजो आयला, आसु सोदून तुजो आयला, सोम्या आसु सोदून तुजो आयला. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जायते पोवटी वायट वाटेक आमी वेता. एक घडीत थंयसर आसलें एका स्त्रियेचें, एका ल्हान खळटाक, ल्हान एका पंगडाक ती बरसली, आनी त्या पंगडाच्यांनी तिका अशें तिचे तकली गुंडायली की सांगलें, जेन्ना देव या जेसू ह्या संवसारांत येता दुसरे पावटी, तो आमच्या पंगडाच्या मनशांक पयलें व्हरून वेता. कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरयलां 1,000 या 1,40,000 चार हजार लोक थंयसर सरगा वेतालो, आनी आमच्या पंगडांत इतलो लोक आसा, आनी हे निर्दिश्ट जावन आसा जेन्ना जेजू ह्या संवसार येतालो आमच्या पंगडांक पयलें व्हरतलो, उरले उपरांत सगळ्यांक दुसऱ्यांक व्हरतलो. तूं जर तर म्हज्या पंगडांत येशी जाल्यार आमी पयल्या सरगा वेतल्या, अशें ती स्त्री सगळें पातये लागली. आनी ताणें म्हणलें ह्या पंगडाचो एक नियम आसा,
जें कितें तुजें आसा सगळें तुमी त्या पंगडाक दिवंक आसा आनी उपरांत तें पंगड तुमकां सांबाळटा मरचें म्हणसर. आनी आमी सरगा वसूंक तयार करता. अशें ती स्त्री थंयसर आसली आनी गोव थंयसर कामां गेल्लो आनी सवकास तो गोव पळयता आपल्या बायले थंय इल्लेशें परिवर्तन येता आनी ती थंयसर बायबल घेवन हर एक पटी वाचून आसली. हर एक दीस पळयल्यार ही बायबल घेवन वचताली. पयलें गोवान चिंतलें बरें मागण्याचे मनीस जाल्यार आसतली, पूण सवकास एक दीस थंयसर बायबल घेवन आसली आनी उपरांत तो गोव थंयसर कामादान पाटी येता आसतना थंयसर बँकाचे येतात आनी म्हणटात तुज्या बायलेन आसलें सगळें विकलां, हें घर तुजें न्हय. मोगाळ भोवन निबडिनो त्या घोवाक जाल्लो आकांत सांगचो न्हय. कित्याक थंयसर एका उतर पात्येवन ती स्त्री थंयसर त्या पंगडाक भरती जाता आनी थंयसर आसलें सगळें त्या पंगडाक दिता. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. मोगाळ भोवन निबडिनो जतना शेळी आपल्या गोवळ्याक पात्ती येता ती दोळे दांपून पाटलाव करता. तुम्ही वाचलां जावंक बरो एका दुखेस्त गणिता विशांत ते जावन आसले जॉन टाऊन एका हळ्ळेंत जाल्ले अमेरिकांत सुमार 190 आनी 70 आनी 8 इसवेंत 1978 इसवेंत 18 नोव्हेंबराक नोव्हेंबराच्या 18 तारखेर हे गणित थंयसर घडले. थंयसर एक पंगड आसलो क्रिस्तांवचो आनी त्या पंगडाचो एकलो मुखेली आसलो आनी तो मुखेली जावन आसलो जिम जॉन्स म्हणून. जिम जॉन्स म्हणून तुमी युट्यूबार गेल्यार ताच्या विशयान आयकतात. त्या मुखेल्यान कितें केलें, ह्या सगळ्या लोकांनी आपली पात्येणी त्या मुखेल्या वयर दवरली, दोळे दांपून तसो पाटलाव केलो आनी तो मुखेली एक दीस म्हणटा हे संवसार खोटो जावन आसा, संवसार थंयसर पाड जावन आसा, आमी ह्या संवसारांत जियोंक जायना, त्या देखून आमी सांगता मोरया सगळीं सांगता मोरया आमी सर्गाक वेतल्या. ह्या संवसारांत खोट्या संवसारांत जियोनशें कांयच न्हय. तर ताणें कितें केलें, ताणें थंयसर सगळ्या त्या मनशांक त्या मागण्याक आयिल्ल्या मनशांक आयतारा ताणें वीक दिलें, सांगून वीक दिलें आनी सांगलें आमी सगळीं वीक पियेवया आनी मोरया. तीं पियेलीं की ना, सगळीं पियेलीं. सुमार 900 लोक 900 लोक थंयसर त्या दीस एकाच दिसा मरण पावलो आनी हो भुरगो तसो आसलो ताची बायल सयत पियेली आनी भुरगो म्हणालो डॅडी हांवें कितें करूं, डॅडी म्हणालो तुंय पिये आनी भुरगोय पिये लागलो. उपरांत 11 ह्या लिडरान आपल्याच मात्याक बंदुकेंत गुळो घालून मेलो. जेन्ना पुलीस थंयसर आयले थंयसर तांकां 900 लोकांची मोडी मेळ्ळी, सगळ्यांनी जेजूचो पाटलाव केलो. ती सरगा गेली की ना, थंयसर आमी पळोवंक आसा एक सवाल, कित्याक ताणें दोळे दंपून तांच्या मुखेल्याचो पाटलाव केलो चिंतिनासतना. आनी हेच खातीर आमी पळयता शेळी चिंतिनासतना त्या मुखेल्याचो पाटलाव करता आनी थंयसर फणांत वचून पडटा. आनी हेच खातीर आमी पळयता जर तर जेजू आमचो निजगवळी जावन आसा तर आमी जेजूच्या पाटलावन वचूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. जुवांसो वांजेल आद्दी 10:11 जुवांसो वांजेल आद्दी 10:11 हांव बरो गवळी बरो गवळी बोकऱ्या पसत आपलो जीव दिता. हांव बरो गवळी बोकऱ्या पसत हांव जीव दिता. तेन्ना आमी वाचता आद्दी 10:14 आनी 15 आद्दी 10:14 आनी 15 हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखतां आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्या पसत हांव म्हजो जिवूस दिता. प्रेज लॉर्ड हालेलुया. मोगाळ भोवन निबडिनो आज आमी कोणाचो पाटलाव करूंक आसा, आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आसा. जेजू म्हणटा तुमी संवसारी मुखेल्यांक चड पात्येवच्यो सोडा, इल्लेशे पात्ये जाल्यार ओडना पूण चड पात्येवन तुमचो जीव तुमी पाड करचो न्हय. तुमी आमच्या पाटल्यान या आनी हांव जावन आसा बरो गवळी. आनी जेजू आमकां केन्नाय सांडून घालता की ना, केन्नाय सांडून घालना. जावं बरो कितलेय कश्ट, जावं बरो कितलेय आकांत आमी पळयता थंयसर शिस्त त्या दोणेर वता आसतना गालिली सरोवरांत वता आसतना थंयसर वारें वादळ उठलें आनी तें म्हणालें जेजू तुका कांय हुस्को ना गे, आमी हांगा मरच्या स्थितीर आसा तुका कांय हुस्को ना गे. आनी थंयसर तो उठोवन त्या वाऱ्या वादळाक थांबयता आनी म्हणटा थंड राव आनी सगळें शांत जाता. आनी तो शिसांक पळोवन सांगता तुमचो भावार्थ कितलो दंदळटा, इल्लोसो सडीत भावार्थ आसचो ना गे. मोगाळ भोवन आनी बडिनो थंयसर जेजू म्हणटा हांव जावन आसा बरो गवळी तुमकां सगळ्यांक पोसचो. दुसरें जावन आसा गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता
आम्ही वाचतो समुएलच्या पहिल्या पत्रात पहिल्या ग्रंथात अध्याय 17 ओळ 30 आणि 4 ते 30 आणि 7 म्हणासर फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 17 वर्सेस फ्रॉम 34 to 37. दाविदन सावलाक म्हणे तुझो सेवक आपल्या बापायच्या बोकऱ्यांक सोरून असलो आनी हर एक पावटी एक शिव वा आसवेल येवन हिंडान त्या एका बोकऱ्याक धरून व्हरतना हांव ताची पाट धरून वेतलो आनी ताका मारून बकऱ्याक ताच्या घसांतलो सोडयतलो. तो म्हज्या आंगार पडलो जाल्यार हांव ताची कटकी धरतलो आनी ताका बोडोवन द्विशी मारतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुगळ भोवन निबडिनो ही उतरां सांगिल्ली आसात दावीद रायान. जेन्ना दावीद थंयसर ल्हान आसुल्लो एक दीस गोलियात त्या इज्रायला वयर धाड घालून घेत आसतना तो फलिस्तनाचो जावन आसलो आनी तो तांकां पंथा आव्हान देता आनी म्हणटा तुमकां धैर्य आसल्यार तुमकां बोळ आसल्यार म्हज्या फाटल्यांनी आनी म्हाका लगाड काडा. आनी अशें आसता जायतो लोक थंयसर भियान तरतरलो आनी अशें आसता गोलियात थंयसर हांसून आसतना दावीद राय म्हणटा तुज्या सेवकान जेन्ना त्या सेवकान आपल्या शेळ्यांक राखूंक आसले तो थंयसर वाग येता आसतना हे सिंह येता आसतना वचून ग्रास येतलो तो ताच्याच विशयान सांगतलो म्हणटलो हांव जावन आसलो एक गवळी म्हज्या शेळ्यांक राखचो. राया आज म्हाका तूं त्या मनशा लागीं धाड. तुमकां काणी कळीत आसा सावल ह्या तरणाट्याक पळयता आनी म्हणटा तरणाट्या जर तर हांव तुका धाडीन जाल्यार ताणें दडूस आमच्या घटमूट मनशांक लगाड काडलां तूं वेशी जाल्यार तो तुका पिंदून घालतालो वसा नाका. आनी हेच खातीर त्या वेळार दावीद राय म्हणटा हांव जावन असो एक गवळी आपल्या शेळ्यांक राखचो आनी शेळ्यांक सांबाळचो. आनी हेच आयच्या दिसा आमी पळोवंक आसा आनी जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांत ते 20:3 आमी अशें वाचता जेरेमिया चॅप्टर 23:3. पूण द्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडांक दवडयलें त्या सगळ्या देशांतून हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरल्या बोकऱ्यांक एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सर्वच्या मैदानार परतून हाडतलो. ते सुपूर्ण जातले आनी तांची संख्या वाडटली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. एक गवळी आपल्या शेळ्यांक बऱ्यांतलें बरें दिता जशें जेजू म्हणलो तुमी पातकी जावन तुमच्या भुरग्यांक कितें बरें जावचें या बरें दिवचें म्हण तुमकां कळीत आसा जाल्यार तुमचो सर्गींचो बाप कितल्या मापान पवित्र आत्म्याक दिना जायत. आनी हेच खातीर आमी पळयता एक गवळी आपल्या शेळ्यांक बऱ्यांतलें बरें दिता. खंयसर उदक आसा थंयसर तो व्हरून वता आनी खंयसर खाण आसा थंयसर व्हरता आनी थंयसर जेजू म्हणटालो शेळ्यांच्या विशयांत हांव जावन आसा दारू ओटो तुमकां राखचो. तुमी पळोवंक गेल्यार शेळ्यांक खंयसर दवरताले थंयसर एका जाग्यार ते उंच दोरो बांदताले आनी दोरो बांदल्या उपरांत त्या दोऱ्याक थंयसर पाके नातलें त्या घरा पाके नातलें ताका म्हणटा आमी शीप पॅन म्हणून शीप पॅन म्हणटा हांव. थंयसर एकच एक बागेल ह्या भितर वचूंक जागो आसलो बागेल सयत नातलें आनी हर एक गवळी त्या बागलाचेर तो न्हिदतालो सकल न्हिदतालो आनी शेळयो भितर आसले एक शेळी सयत ताका उतरोवन भायर वचनातली मुगाळ भोवन आनी म्हणून जेजू म्हणटा हांव जावन आसा त्या गवळ्याच्या त्या गोंठेराचें दार जावन आसा आनी कोण म्हजे तावन भितर वता तो नीज जावन वता कोण पाटलान जावन येता तो सोर आनी लुळखार जावन आसा. आनी हेच खातीर आमी पळयता जेजू आमकां राखता आमकां बऱ्यांतलें बरें दिता मुखार भोवन निबडिनो आमकां आज जेजून बऱ्यांतलें बरें दिलां गे ना दिलां जावं पुरो आमी सुरसुरतांव जावं पुरो आमी देवा दुरसोतांव दुसऱ्यांक बरें दिलां म्हाका दिवना दुसऱ्यांक तें दिलां म्हाका हें दिवना. जर आमी पळोवंक गेल्यार देवान आमकां बऱ्यांतलें बरें दिलां. जर आज तुमी हांगासर रेतिरेक आयल्या जाल्यार हेंचें एक व्हडलें अजाप जावन आसा वय किदें. जर तुमची भलायकी बरी नातली जाल्यार तुमी आस्पत्र नासले जाल्यार आज येवंक सक्ते नातल्यात आज सगळें आमकां खाण घेवंक जाता पूण बरी भलायकी आमकां घेवंक जायना जावं बरो कितलेय पयशे आसूं दी आमकां एक दीस आमची आवक सडीत करूंक जायना. आज जर तर जेजून आमकां बरी भलायकी दिल्या तेंच एक वर्तें देणें जावन आसा. आज लोक भियेता आपल्या जिवा खातीर लोक भियेता पिडे खातीर असल्या वेळार आमकां सुरक्षीत रितीन देवान सांबाळलां बरी भलायकी दिला देवाचें मेसांव आमी आज मेजूंक आसा आनी कितलीं मेसांव आमकां सर्वां मेळ्ळ्यांत
आनी हेंस आमी पळयता जेजू आमचो गोर बरो गवळी जाल्यार आमकां बोरांतलें बरें दिता. आनी चवथें जावन आसा जेजूच जावन आसा हे शेळयेचो तो गोट्याचें दार. आनी जो मनीस जेजू तावन भितर वता तो केन्नाय त्या शेळयांक लुकसाण हाडिना बगार बरें करता. जर तर आज आमच्या जिवितांत आमी कोणाय लागीं बरें करीचें जाल्यार आमी जेजू तावन वचूंक जाय. जर तुमी सजारच्या लागीं बऱ्यान आसात तुमी जेजूचें ती कृपा घेवन बऱ्यान वचूंक जाय. जायते जाणांनी म्हणा ह्या क्रिस्तांव लोकान केलां कितें, हे क्रिस्तांव ह्या जगांनी ह्या सिस्टरांनी ह्या लोकांनी केलां कितें. आनी दुसऱ्यांनी म्हळें जर तर आज तुमी पळयतात थंयसर मौल्यां आसात थंयसर बरे गूण आसात थंयसर शेगूण आसात तर ते जेजूतान आमी घेतले जावन आसात. आनी जे कितें जेजूतावन ते गूण आनी शेगूण आमी घेतल्यात तेंच आमी दुसऱ्यांक दिलां. त्या देखून आज आमच्या इस्कलान शिकची भुरगीं बऱ्या शेगुणान बुडल्यांत. आमच्या इगर्जेंत दोतोण शिकचीं भुरगीं बरे गूण समजतात बरी लिसांव तीं शिकतात. कित्याक तें लिसांव आमी कोणा तोन घेतलां, आमी जेजू तावन घेतलां. आनी जेजूच म्हणालो जें कितें तुमी करतात तें म्हज्या नांवी तुमी करात. आनी जो मनीस जेजूचें पाटलाव करता जेजूच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरता तो केदींच वायट वटेक वेसोना. आज आमी कोणाचो पाटलाव करता, आमच्या मदें देव दोन वाटे दवरतात, एक जंवसाराची या संवसाराची आनी एक जेजूची. आमी आज कोणाची वाट सोदता, जर आमी जेजूच्या पाटलान वेतां जाल्यार जावं पुरो आमकां पाकें आसचें ना, आमी उक्त्या मैदानार न्हिदोंक आसतालें. जर आमी जेजू पाटलान वेतां जाल्यार सिंह आमकां ग्रासी जालें, जर आमी जेजू पाटलान वेतां जाल्यार आमकां पिडा शिडा आसतली, जर तर जेजू पाटलान वेतां जाल्यार जायतें खाण जेवण आसचें ना, पूण जेजू आमकां रक्तालो. जर तर आमी संवसाराच्या पाटलान वेता जाल्यार सगळें बरें आसतलें, जाय तशें आमकां मेळटलें, सगळें बरें आसतलें, पूण नासाच्या हंताक आमी वेता. जेजू म्हणटा थंयसर दोन वाटे आसात, एक रुंद एक बारीक. जर तर रुंद वाट जायते जाणांनी विंचल्या आशिर्वाद ह्या बारीक वाट विंचूं ना. आनी ती बारीक वाट जर तर आमी विंचता जाल्यार आमी बऱ्या वाटेन वेतल्या आनी जेजू संगत आमी सर्गा वचूंक पावतल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. इज्रायलाची चरित्रां तुमी पळयल्यार देवूस जाल्लो तांचो गवळी आनी त्या गवळ्यान ते इज्रायल परजेक व्हेलें. हरियेका वायटान तावन तांकां राखलें. जेन्ना तांबडो दर्यो तांच्या मुखार आसलो देव म्हणलो मैजेक भियेनाका, हांव तुज्या सांगात आसा. आनी त्या वेळार थंयसर उदक विभाजन करता आनी ती परजा त्या दर्यांतल्यान पाशार जाता. सगळ्यांनी त्या इज्रायल पुर्जेक देवान राखलें. आज आमच्या जिवितांत आमी कोणाक पात्योचें कोणाक पात्यो नजो म्हूण कळयत ना, पूण जसो म्हणटा जर तर तुमचो भावार्थ तुमी म्हजेर दवरता जाल्यार तुमी केदींच सुकोवन पडची नात. तुमी जर तुमचो भावार्थ म्हजेर दवरता जाल्यार तुमच्या जिवितांत कसलेंय बादक जावचें ना, जावं बरो इल्लेशें कश्ट येतलें, पूण तुमच्या जिवितांत तुमी नाश जावतले जावचें नात. आनी हेच खातीर आमी पळयता आज आमी कोणाच्या पाटलान आसा. जर तर जेजूच्या पाटलान आसा जाल्यार आमी जेजूच्या संगात राविया. जर आमी शेळयो जावन जेजूच्या पाटलान वेता जाल्यार आमी कितें करूंक जाय, गवळ्याचें उतर आमी आयकूंक जाय. हर एक शेळी गवळ्याचें उतर आयकता आनी गवळ्याचो पाटलाव करता. जर आमी आज जेजूक आमचो बरो गवळी म्हूण मानता जाल्यार ताचें कान आमचें कान ताच्या उतराक आमी दवरूंक आसा. आनी येतना आमी पवित्र पुस्तक वाचता पवित्र पुस्तकाचें उतरां आमी आयकता त्या उतरां काल आमी चलता जाल्यार हेच जेजूच्या पाटल्यान आमी वेतले. आमी हेच कृपे खातीर ह्या वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. जर आज आमी बेजारान आसा जाल्यार जर आमी आज कश्टान आसा जाल्यार हस्सो जेजू आमकां बसोवन दिवं आनी तशेंच आमचो एक बरो गवळी जावन जियं. जशें जेजून त्या लोकांक पळोवन सुरसुरलें, हो लोक गवळीनांतल्या शेळयां बरी आसा ताका हांवें कितें करूंक जाय. आज आमी त्याच परिस्थितीन आसा, जेजूक आमी आमच्या गवळ्याक नमन करया आनी तशेंच त्या गवळ्याची लिसांव आनी देख आमच्या जिवितांत आमी घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया.